जाव बऱ्या जाव वाईट कारणाक लागून सरकार करपाक सोदता पंचायत राज कायद्यात सुधारणा. विधानसभेच्या एका दिसाच्या बजेट अधिवेशनात मांडटले बील. गोयांत वाढत चालल्यात कोविड 19 केशी. लोक म्हणपाक लागल्यात करात पुराय लॉकडाऊन. स्कुला मागता पालकांकडल्यान वर्षभराची फी. ऑनलाईन क्लासिंग कित्याक दिवची भरमसाट फी. दिवचलच्या किंडर गार्डनच्या आस्थापनांक पालकांचो प्रश्न. कोरोनाच्या बंदी आणि मंदीचे फाटभुयेर फी मागतल्या पालकांमध्ये झाला खवदळ. येवकार, हांव सुशांत गावस, पळोव्यात खबरो विस्तारान. गोंयांत कोरोना केशींचो आंकडो दिसान दीस वाडत आसा. अशें आसले तरी बारीक सारीक कामधंदे सुरू जाल्ल्यान गोंयची अर्थीक गाडी परतून रुळार येवपाक लागल्या. कोरोना केशींचो आंकडो वाडपाक लागिल्ल्यान कांय कडेन पुराय लॉकडावनाची मागणी नेट धरपाक लागल्या. शुक्रारा वास्कोतलो खारीवाडो चवथो कंटेनमेंट झोन म्हणून जाहीर केलो. तशेंच एमपीटी हॉस्पिटलांतल्या खाटींचो आंकडो वाडोवन 180 केला. वास्को आदींच 3 कंटेनमेंट झोन आशिल्ल्यान आतां तातूंत आनीक एकाची भर पडल्या. मांगूर हिलावेली स्थिती आतां ल्हवल्हव जाग्यार पडपाक लागल्या. लोकांक गरजेच्यो वस्तू मेळपाक लागल्यात. 2 दिसां भितर एंटीबॉडी टेस्ट करपाक सुरवात करतले अशें थळाव आमदार कार्लोस आल्मेदान सांगले. सीएमान तेन्ना आमी 3-4 पॉयंट मांडले. एक पॉयंट सांगलो सीएमा रिगार्डींग लोकांक भायर वचपाक मांगूर कंटेनमेंट एरिया. सीएमान तेन्ना डायरेक्शन दिले देन हॅव टू नेगेटिव्ह चेक, हॅव टू स्वॉप चेक, देन यू कॅन लीव बट डोंट कम बॅक हियर. ते एक काम झाले. सेकंड आमचे प्रोविजन टू सप्लाय फॉर पीपल देट वॉज अ बिहेवियर आतां स्टार्ट व्हरला येना. थर्ड फॉर स्वॉप टेस्ट एंटीबॉडी टेस्ट देट वू स्टार्ट इन 2 मोर डेज. द किड्स आर सपोज टू कम. सो ती मिटींग 6 तारखेक मिटींग बरी जाली. ती ते मिटींग आमचो पंचायत मिनिस्टर आसलो, आलिना आसले, भायर आसले, म्युनिसिपल कावंसिलर सेम मिटींग. आनी 16 तारखेच्या उपरांत आयज पर्यंत गोवर्मेंटान हेचेर कांयच विचार केलेलो ना. आयज 25 दीस जाल्यार ही एरिया मायक्रो कंटेनमेंट झोन म्हणून डिक्लेर जाल्या उपरांत आयज तांकां अशे त्रास जावपाक लागलेले आसा. कित्याक आयज तांकां थंय गोवर्मेंटान कसली फेसिलिटी प्रोवायड केलेली ना. ना तांकां बाबा कसले रेशन हे बाकाचे कितें आसा ते कसले प्रोवायड केलेले ना. जाय जाल्यार आनीक टेस्ट करा आनी तांकां कितें रिपोर्ट मेळटा जाल्यार ती कवर करून ती एरिया ते हितूनसून झोनातून काडून लोकांक ती जे कामांक प्रायवेट वचपाचे आहा तांकां आमच्या डेप्युटी कलेक्टरान एक लेटर दिवपाचे आनी कंपनीक तेंच्यानी अप्रोच करपाचे की ही एरिया आमी काडलेली आहा. सो तांकां बरे भशेन कामांक घेवन तांकां क्लियर करपाचे. आनी आमकां जे भशेन ट्रीट करता दुसऱ्या वॉर्डान वचोन की आमी हे एरियेचे आमकां मातशें पयस पण दवरता ते मातशें लोकांनी समजून घेवन ते क्लियर करपाचे. बट वॉट इज कंटेनमेंट झोन, वीच एरिया इज मायक्रो कंटेनमेंट झोन, वीच एरिया इज बफर झोन. एक्च्युली ते सांगूंक जाय आसले. ओके, टेस्टींग केलें, नेक्स्ट डे तेंचें टेस्टींग चल्लो, 140 टेस्टींग केलां, ओके दॅट समथींग 20 or 23 पॉझिटीव स्टील दे आर बॅक होम. आतां नेक्स्ट कितें, वॉट इज द नेक्स्ट स्टेप, म्हाका तें विचारपाचें. वॉट इज द नेक्स्ट स्टेप, केन्ना काडटले? इट इज ऑलमोस्ट 25 डेज. आमी आतां दुसऱ्या वाड्यार वयता, सेम क्वेश्चन जालो. तुमी कंटेनमेंट झोनान तुमी हांगा कितें गेला? म्हाज्या बापाचे स्वता हॉस्पिटलान वखदां हाडपाक गेल्लो, तेमी वखदां म्हाका डिनाय केलां. तुमी कंटेनमेंट झोनान आसा, तुमकां वखदां मेळटा. दीस इज वॉट वी आर फेसींग. आमचे फ्रेंड्स कामार वयता, तांकां म्हणटा तुमी नेगेटीव सर्टिफिकेट आसा जाल्यार नेगेटीव म्हणून वॉलंटरी तेमी वयता हॉस्पिटलान विचारपाक आमकां टेस्ट करपाचे. बट ते डॉक्टर्स ओर कितें स्टाफ म्हणटा तुमकां कितें सिमटम्स आसा, वी कान डू द टेस्ट. नाव वॉट कामार कितें करून म्हणपाचे आनी आमकां कितें सांगपाचें. चौथ्या कंटेनमेंट झोना विशीं उपजिल्हो अधिकाऱ्यान अधिक माहिती दिली. एमपीटी हॉस्पिटल एज ऑफ नाव आमचे कडेन 162 टोटल बेड्स आसा. वी आर प्लॅनिंग टू इनक्रीज द कॅपेसिटी एज सून एज पॉसिबल टू 180 बेड्स. यू कॅन जस्ट गो थ्रू दी ऑर्डर विच इज ऑलरेडी इश्यूड बाय द कलेक्टर. इन दॅट ऑर्डर विच एवर एरियाज आर मेन्शन्ड दोज ऑल आर बीन सीड टुडे. येस्टरडे लेट नाईट द ऑर्डर वॉज इश्यूड. सो टुडे एव्हरीथिंग वी आर पुटिंग द थिंग्स इन प्लेस. वी आर मॉनिटरिंग ईच अँड एव्हरी डे सिच्युएशन इन वास्को. ईच अँड एव्हरी डे न्यू केसीस वेर एवर दे आर कमिंग अप वी आर मॉनिटरिंग. अवर तलाटीज आर ऑन द फील्ड. म्हणटा तशें गोंयांत सुद्दां पेशंट वाडल्यात. परंतु आतांचो जो पेशंट कोवीड पेशंट जो आसा, कोरोना व्हायरसचो पेशंट, म्हाका आतां थोडोसो मायल्ड जायत वता. त्यामुळे भिवपाची कांयच गरज ना. कारण आमी जे आपले घरगुती उपचार आसतले किंवा अशे तरेचे प्रिव्हेंटीव्ह मेडिसीन आसता, जो पर्यंत मेडिसीन येना
तोपर्यंत ही आमकां काळजी आमकां सगळ्यांक घेवची पडटली. आनी कोवीड ज्यो आमी ज्यो आर्सेनिका आल्बम 13 ज्यो दितल्यो हांव सगळ्यांक परत एकदां विनंती करतां तुमच्या माध्यमातून ह्यो 3 दीस फक्त घेवपाच्यो. पहिल्या दिसा सकाळी उठले ते बरोबर तोंड धुतले बरोबर गुळी घेवपाची आनी अर्द्या वरां नंतर 3 म्हणजे 4 गुळी घेवपाच्यो. 4 बाळी गुळी आसता त्यो हातान घेवप ना, त्यो बाटलेच्या झांकणांत घालून तोंडांत घालपाच्यो आनी अर्द्या वरां नंतर नाश्तो घेवपाचो. अशे 3 दीस सगळत करपाचे म्हणजे 4 ते 12 गुळी वतल्यो. जी बॉटल आसतली तातूंत जवळ जवळ 150 ते 200 गुळी आसतल्यो, देखून ताका कदाचीत फुडल्या म्हयन्यासून त्यो उपयोग पडटल्यो. कोरोनाच्यो केशी वाडपाक लागिल्ल्यान कांय गांवांतल्या लोकांनी आपले वाठार स्वता जावन लॉकडावन केल्ले. कुंकळी आनी हेर कांय गांवांतल्या लोकांनी पुराय लॉकडावनाची मागणी केल्ली. तशेंच कांय जाणांनी गोंयच्यो शिमोय बंद करपाची मागणी केली. गोंयांतल्यो कोरोना केशी वाडपाक लागिल्ल्यान कुंकळकारां मदीं भिरांत निर्माण जाल्या. अहवाला प्रमाण कुंकळी, आंबेली, बाळ्ळी आनी फातरप्या 60 ते 70% कोरोना दुयेंती सांपडले. कोरोना केशींचो आंकडो नियंत्रणांत हाडपा खातीर सरकाराक आनीक एक फावट लॉकडावन करचें पडूं येता. बाळ्ळी, आंबेली, फातरपा हे सगळे मेळून कांय म्हणल्यार 60 ते 70 केसीस सद्या आतां पॉझिटीव मेळिल्ले आसा. सो हे सगळे जे लिंक आसा हे वास्कोचे लिंक थ्रू वास्को हो व्हायरस सद्याक आयज हिंगा सगळ्याक स्प्रेड जाल्लो आसा. सो सरकारान जेन्ना लॉकडावन मागले तेन्ना लोकांनी तांकां फूल सपोर्ट दिलो, लॉकडावन केले, वात्यो पेटयल्यो, ढोल वाजयले, ताटां धोडायलीं, हे सगळें केले, पूण शेवटी तेजो कांय उपयोग जालो ना. पूण आयज जेन्ना आमकां खरें गरज आसा आनी लोक सरकाराक उलो मारता की लॉकडावन कर लॉकडावन कर, सरकार आयकोपाच्या हेजेर ना, परिस्थिती ना. सो हांव सरकारा कडेन मागतां लॉकडावन हें एकूच सोल्युशन तुमचे कडेन आतां सद्या उरिल्लें आसा तें तुमी पाळचें आनी लोकांक ह्या मृत्यू तांडवांतल्यान भायर काडचो. आज तुमी सोशल डिस्टन्सींग, मास्क, सॅनिटायझर ह्यो खबऱ्यो सांगतात, पूण आयज जेन्ना सरकारच सद्याक हें सारकें फॉलो करना, आज पार्ट्यो करता, सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन जायना, तेन्ना लोकां मदीं जी भंय आसली ही भंय वयता. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले, कुंकळच्यान रमेश नायक राऊत. तुमी भुरग्यांक ऑनलायन शिकयतली जाल्यार आमी पालकांनी 8,600 रुपयाची फी कित्याक फारीक करप? कोरोनान आमकां बेकार उडयल्यात, आतां खंयच्यान हाडप इतले पयशे? आनी केजींची भुरगीं ऑनलायन शिकतली काय गेमी खेळटली हाची कितें गॅरंटी? दिवचलच्या ओवरडी ऑफ कॉन्व्हेंट किंडर गार्डनाच्या पालकांक पडिल्ले हे प्रस्न. वर्सभराचे फीक लागून शुक्रारा दिवचले बोवाळ जालो. स्कुलांनी पालकां कडल्यान फी घेवची न्हय, कोण घेता आसतीत जाल्यार आमकां कळयात, आमी कारवाय करतात, ही मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची उतरां. पूण कोरोनाच्या काळांतले बेकारेक लागून फीचे अर्दे पैसे दिवपाक कुस्तार जाला हे पालकांचे म्हणणे. सहाण भुरगीं ऑनलायन कितें शिकतली होय त्यांचो प्रस्न. पळयात हे कोफुसांव. पयलीं तेणी सांगलें की फूल पेमेंट दिवपाचो म्हणून, मागीर आमी थंय बोवाळ घातलो तेन्ना म्हणपाले हाफ तरी बरा, पूण हाफ पेमेंट म्हणजे 5,600 सांगता. आनी पयरूच कॉल करून सांगला सगळ्यां कडेन काय पयशे आसता अशें ना न्हू दवरलेले. आतां ती फी भर म्हणटा, 2 दिसांनी खंयच्यान पेरंट्स अरेंज करतले, आमी तुज्या कडेन टायम मागलो जाल्यार ना म्हणटा ती. आनी आतां कितें सांगता ती, म्हणजे पेमेंट भरना कितें म्हणटा? पेमेंट भरना जाल्यार ती म्हणटा फुडलें डिसिजन कितें घेवंक जाय तें आमी घेतली, भुरग्यांक तुमच्या काडपाचें कितें करपाचें अशें सांगलां तुमी. पूण पेमेंट तुमकां करचेंच पडटलें. आमी तिका विचारलें पेमेंट कित्या खातीर, आमी स्कुलाची फी भरता तर टिचरींक पेमेंट दिवपाक जाय म्हणून आपूण पेमेंट घेता फी घेता. आमी म्हणलें स्कूल केन्ना स्टार्ट जातलें तर खबर ना म्हणून सांगता ती, केन्ना स्कूल स्टार्ट म्हणून जातलें अशें कशें तर, स्कुलूय तुमचें स्टार्ट ना, तुमचें कांयच स्टार्ट ना, आनी फी कसली घेतात तर तुमी? ओके फी घेता जाल्यार तुमी म्हणटा की ऑनलायन क्लासीस स्टार्ट करतली म्हणटा मंडेच्यान त्या स्टुडंट्साचेर, ती ल्हान भुरगीं कितें शिकतली ऑनलायन? म्हणजे तुमी प्रेशरायज पेरंट्सांकूच परती करता, म्हणजे आमकां घरा कडेन शिकोवचें पडलें बसून तांकां? आं तुमी टिचरी सुशेगात रावतली तर तुमच्या टिचरींक पेमेंट दिवन आमी कितें फायदो तर आमकां? आमी शिकोवपाचें म्हणपाचें आनी ती भुरगीं शिकतलीच कितें? कितें आहा तांकां पोर्शन केजीच्या भुरग्यांक ती कितें म्हणून शिकोवपाचें? ती गेमी घेवन बसतली मोबायलांचेर. आमी मोबायल दिलो जाल्यार हे बाबा शीक म्हणून सांगले जाल्यार, नाजाल्यार आमकां काम धंदो सांगून तेंच्या वांगडा बसचें पडलें. कोण पेरंट्स कामां वयता तेंच्यांनी कशें करपाचें? तेंकां पेरंट्सांक कामाची रावची पडली घरा कडेन शिकोवपा खातीर भुरग्यांक, ल्हान भुरगीं म्हणटकूच तिका 5th-10th भुरगीं न्हू बाबा मोबायल दिलो आनी गेली बाबा पेरंट्स कामांक आनी फाटल्यान ही भुरगीं बाबा करतली म्हणून तें जावं शकना न्हू. आतां कोविडाक लागून लॉकडावन आसा, काम ना, कोणाचो बिजनेस ना, कोणाचें काम ना, सॅलरी ना, 1 रुपया घरान ना, अशें आमी जेवणाचें कशें जातलें तें पळयता. आनी ही आमकां मॅडमीन फोन केला सांगता परवा तुमचे चेड्याची फी भर आनी बुकां घेवन वच म्हणून. आज ती फूल पेमेंट मागता, फूल पेमेंट मागता 8,600 सांगलां. आतां सांगता आमी जेन्ना अपोज करपाक लागले तेन्ना सांगता एटलीस्ट हाफ तरी भर म्हणून.
हाफ पासून आमच्याकडे पॉसिबल जायना, हाफ पेमेंट म्हटल्यार 5600 तो पासून आमच्याकडे पॉसिबल जायना. आमी कितें म्हणटा, एक म्हयन्याक 1000 जाल्यार आमी करता, 1000 आमी 8 महिन्यांचे स्कूल आसा फुडें, 8 महिन्याकू 8600 रुपया कितें आहा ते आमी तितले फूल करता, पूण 1000 पर मंथ अशें केल्यार आतां जे एप वायस ते शिकयता न्ही ते कशें कितें. आनी ती म्हणटा मोबायलार, आमच्याकडे एकूच मोबायल आसा, जर मिस्टर कामाक गेला तेका मोबायल जाय, आमी भुरग्याक खंयचो मोबायल देतलो, आनी ते येदेशे भुरगे ते मोबायलार कितें पळयतले, ते पयली गेमी काडटले ओपन करतले आनी ते क्लासिकल अटेंड करचे ना, येदेशे भुरग्यांक कितें म्हणून मोबायलार. हांव एम कॉम स्टुडंट आसा, हांव म्हज्या भुरग्यांक एज अ टिचर कशें घरान शिकोव येता, हांव हेका पे कशें भरूं, मेन म्हटल्यार म्हजे कडेन ना जाल्यार हांव कशें पे करतलें सर. ताका लागून हांव म्हणटा कितें, मॅडमीन आमचे 1000 पे करता जाल्यार आमी करता, ताका लागून गव्हर्मेंटान ताका कितें तरी येवन सांगचें. जाल्यार स्कुलांचे प्रशासन सांगता अर्दी तरी फी भरचीच पडटली, ना जाल्यार टिचरांचो पगार आमी कशें दिवप. पळयात गोवा 365 कडेन स्कुलाची हेडमिस्ट्रेस कितें उलयली. ऑनलायन टिचींग, वी आर नॉट टेकिंग ऑनलायन एज सच, एप्स विल बी सेंड टू द पेरेंट्स, गिवन द स्मार्टफोन नंबर, apps will be sent as per their convenience, at least one of the parents to sit with the child to show on the mobile, parents will show them and children will later do it on the books given. Now parents wanted only the to take the books and go, which I did not permit because we have to pay the salaries of the teachers, we have our constraints, therefore that I did not permit them. And I have given them, some are given part payment and they have taken the books and gone. So, you are not asking for the full payment, no? No. You have given the part payment? Yes, I have given part payment. Your teachers are operating from school or from home? These apps, I have to see with them. Monday they are not. Later on when they send the apps, they don't have to be at school. It's not online. When they send the apps, but they have to prepare and show to me. पंचायत राज कायद्यात काय दुरुस्त्यो करपाचे आसात हे विशी मुख्यमंत्र्याकडे उलोवप जाला, ताणे काय बदलय सुचयल्यात, हाचेर परतून एक फावट बसका जातली आणि ते बसकेत निम्न निर्णय घेतले असे पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन सांगले. फुडल्या विधानसभा अधिवेशनात ही दुरुस्ती विधेयका विधानसभेच्या टेबलार मांडटले असे माविनान सांगले. There are some routine discussions and naturally whenever we take any decision we have to consult the Chief Minister. Now I came to discuss with Honorable Chief Minister. I am introducing quite a few new amendments to the Panchayati Raj Act. So those amendments I have discussed with Honorable Chief Minister. He has recommended certain changes and once we sit again, we will be finalizing it. We are trying our best to introduce the amendments in the coming session. Even though it is a one-day session, it does not prevent anyone from bringing amendments or passing bills. And then thereafter, we'll have to issue ordinance. As you know, right from 1994, the Panchayati Raj Act has not been amended. As you know, every session, they ask for changes. So in tune with what was discussed in the assembly, those amendments are being introduced. One is, as far as garbage is concerned, I had assured in the last two assemblies that because people took offense to administrative orders being issued, which were in tune with the directive given by the NGT. Now that will come in terms of amendments to the Panchayati Raj Act. All the Gram Sabhas that take place, the MLA of that area or a Zilla Parishad member from that particular area had no locus standi to go and attend the meeting. Now he will be allowed officially to be part of the meeting. So, Zilla Panchayat as well as the Honorable MLA from any of the Panchayat, if he wishes to attend and convey his viewpoint on certain things, he will be allowed to participate in the proceedings. But he will have no voting right. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दक्षिण गोंयातल्या 8 मतदारसंघातल्या काय लोकप्रतिनिधींकडेन शुक्रारा उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकरान बसका घेतली.
सद्याक सगळ्या पावण्या वयल्यान कोविड 19 जागृताय चालू आसा, पूण तातूंत सुसंगती आनी सुसंवाद येवचो ह्या हेतान ताणें ही बसका आपयल्ली. WRD मंत्री फिलीप नेरी रॉड्रिक्स, 33 पंचायतींचे वांगडी, 2 पालिका, जिल्होधिकारी, पुलीस सुपरिंटेंडंट, अतिरिक्त जिल्होधिकारी, उपजिल्होधिकारी, डेप्युटी सुपरिंटेंडंट ऑफ पुलीस, भलायकी अधिकारी आनी हेर संबंधित घटकां बरोबर बसका जाली. हे बसकेंत कोरोना महामारीच्या काळांत येवपी अडचणी आनी उपायांचेर आरती परती चर्चा जाली. तेंची मिटींग आमी आयज घडून हाडली आनी हेतूंत भितर आयज आमी तेंका सविस्तर तेंचे ओपिनियन घेतलें, ते कशे ह्या कोवीड महामारी भितर आमी सगळ्यांनी कशें काम करपाक जाय आनी खास करून तुमची जबाबदारी कितें. जरी आमी सरकारांनी सुरवाती पासूनच हेजेर बऱ्या पैकी हें घेतलें आसा नियंत्रण दवरपा खातीर, डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी सुरवाती पासूनच बरी काळजी घेतली आसात आनी त्या प्रमाणे तेणी टायम टू टायम मिटींग घेवन हें सगळें म्हणजे वेवस्थीत चालू दवरलें आसा. ही महामारी जी आसात ह्या कोरोना व्हायरसाक आमचे कसो पयस आमी दवरताले जाल्यार आमी खंय तरी सगळे लोकांनी खास करून इलेक्टेड मेंबर जे आमी आसात तेंचो एक्टीव रोल जावपाक जाय. सरपंचा कडच्यान आमकां खूब बरी सजेशन मेळ्ळां आनी तेय एम्पावर जाल्ले आसा, कित्याक ते हे रीच एक्सपिरियन्स, तांकां खुबशे एक्सपिरियन्स आसा. फाटले 3 महिने तुमी कशें हँडल केलां, पूण थोडी बरी कंक्रीट बरी सजेशनां तुमी सरकाराक केल्लीं आसा. आनी ते पासून डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशनाक जे थोडे पॉयंट तुमी सांगले ते बरें म्हत्वाचे. हांव शाबासकी दिता सगळ्या सरपंचांक. जेन्ना फीश मार्केट आजुकूच जालां आनी कांयच तिंगा डिसिप्लीन ना एज रिगार्ड्स टू सोशल डिस्टन्सींग, ते आमी फिशरीज मिनिस्टर म्हणून तुमी DPDCM म्हणून आतांच आमी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा कलेक्टर ऑफ साउथ तेचे नदरे आज पडले टू पूट इन प्लेस. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. 475 मरणा सयत फाटल्या 24 वरांत भारतात एकाच दिसा 26,500 परस चड कोरोना केशींची नोंद जाल्या. एकूण केशी 7,93,802 पावल्यात. भारतांत एक्टीव केशींचो आकडो 2,76,685 जाला. एकूण केशींतल्यान 4,95,513 जाण बरे जाल्यात, कांय जाणांक डिस्चार्ज मेळ्ळा. भारतांत एका दिसांत 26,506 COVID-19 केशींची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरांनी 475 जाणांनी निमणो स्वास घेतला. आतां मेरेनचो भारतांतलो COVID-19 पॉझिटिव्ह केशींचो आंकडो 7,93,802 इतलो जाला. एक्टीव केसींनी 2,76,685 आंकडो हुंपला. 21,604 जाणांक मरण आयिल्ल्याचें कळटा, जाल्यार 4,95,00,000 पेशंट बरे जाल्ल्याची सुखदिणी खबर मेळ्ळ्या. आनी ही भारतांतली कोरोनान चड खास्तिको काडपाक लायिल्ली 5 राज्यां. महाराष्ट्र 2,05,00,000 पावला. फाटोफाट तामिळनाडू 1,25,00,000, दिल्ली 1,00,000, गुजरात 40,000 आनी उत्तर प्रदेशांत 32,362 जाणांची नोंद जाल्या. पुराय संवसाराचो आलेख पळयत जाल्यार कोरोनाच्यो केशी 1,22,64,540 पावल्यात अशें दिसून येता. हातूंतल्या 49,73,887 लोकांचेर उपचार चालू आसात. 67,35,818 जाण बरे जाल्यात. जाल्यार 5,54,835 दुयेंतींनी निमणो स्वास घेतला. आनी आतां हे पळयात संवसारांतले सगळ्यांत चड कोरोना पिडेस्त देश युनायटेड स्टेट्स सगळ्यांत फुडें 32,20,500. तेच्या फाटोफाट आसा तो ब्राझील 17,59,103 केसी. 7,95,605 केशी नोंदयत येता आमचो भारत. उपरांत रशिया 7,07,301 जाल्यार पेरूच्यो केसी 3,16,448 पावल्यात. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान क्लिंटन डिसोजा. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. मडगांवचे SGPDA नुस्त्या मार्केट शुक्रारच्यान उक्तें जाता. भायल्यान मार्केटांत भितर येवपी नुस्त्याची तपासणी केले उपरांत ताची विक्री जातली. SGPDA चेअरमॅन विल्फ्रेड डिसान शुक्रारा वचून मार्केटाची पळोवणी केली. भायल्यान येवपी गाडयो फातोर्डेर 3 भितर घेतले आनी तपासणी करून 5 उपरांत नुस्त्याची विक्री करतले अशें विल्फ्रेडान सांगले. भायल्यान नुस्तें घेवन येवप्याक मार्केटांत भितर सरतकूच जे शुल्क आकारतात ताचो वेळ 3 सावन गृहीत धरचे नात. मात 5 उपरांत जितलो वेळ रावतात ताचें शुल्क तांकां फारीक करचें पडटलें. आमी आज होलसेल फीश मार्केट ओपन केल्या.
कोर्टान डायरेक्शन दिलें ते भाशेन तेंत करपाक लायिल्लें ते भाशेन आयज केलां आनी आमगेले सगले गोंयच्या लोकांक गेलो एक डिमांड आसलो हें नुस्त्या हिंग येतलें टेस्ट करपाक एफ डी ए कडच्यान आनी ताका लागून ते आमी सदां प्रोपोजल आमी एफ डी ए आमगेले एच जी बी डी ए घाताले आनी ते कोर्टान डायरेक्शन दिलां आनी आयज आमी हिंगा एफ डी ए ओपन केले आनी तेणी अराउंड 20 वेहिकल्स आयज टेस्ट केले भायल्या आमी एस पी आमी लॅटर केलो आहा आनी मुन्सिपालिटीकूय केलो आहा ही भायल्या सुवात आमकां लागना एस जी पी डी ए लागना हे दुर्गा पितो आहा तितली एस जी पी डी ए सुवात ही भायल्या आहा ती मुन्सिपालिटीन हें घेवपाक जाय तेजे आनी एस पीकूय लॅटर केल्या हाचे आमी सांगिल्ले ताका सांगिल्लो आमी कलेक्टराकूय करया म्हणून भायर नुस्तें विकपाक जायना हे भायर केले म्हणटा ते कितें कोताय हिंग भितर सरपा हिंग टेस्टींग कोताय म्हणटरी हिंग भितर सरपाचें न्हय भायल्या भायर कोण वयल्लें हिंग भायल्या हिंग जावपाक जायना आमी हाजी हाणकोरे कलेक्टराकूय लॅटर कोताय तें स्टॉप करपाक एफ डी ए कडल्यान जावपी नुस्त्याची तपासणी लोकांक दिसचे हे खातीर वेवस्था करतले अशें डिसान सांगले एफ डी ए कडल्यान जावपी नुस्त्याची तपासणी पळोवपाक मेळची अशी मागणी लोकांनी केल्ली फायल्सान हे सगळे चेंजीस करपाक गेल्या पयल्यो थ्री ओ क्लॉक देखून आमी स्टार्ट करतले वेहिकल्स भितर घेवपाक भितर गेले म्हणटरी भितर टेस्ट करतले आनी 5 o'clock आमी सेल स्टार्ट करतले आनी तांकां तिकेट दिवन 5 o'clock सावन स्टार्ट जातली तांकां वरां हाडल्यां तिकेट आहा वरां 500 म्हणटरी तांकां 3 o'clock भितर सावन 3 o'clock हें करचें न्हय 5 o'clock सावन तांकां तिकेट स्टार्ट करतले आनी आतां जाय जाण हिंगा हें कोताले म्हणजे तांकां ट्रान्सपेरंसी ना म्हूण हे टेस्ट कोताय आमगे एफ डी ए भितर दार बंद करून कोताय तें लोकांक दिसती पळोवंक जाय ताका लागून आमी आयज एफ डी कडेन हांव उलयतलो इवनींग हांव वचपा आहा एफ डी कडेन हांव सीएमा कडेन उलयतलो हिंगा हें ट्रान्सपेरंसी म्हणटी आसूंक जाय टेस्ट कर तें कळपाक जाय तुवें नुस्त्याक येयल्यार तुगे टेस्ट करता तुका दिसती पळोवंक जाय खरें हें कितें लोकांक दिसती पळोवंक जाय कित्याक लोकांक हेजे विश्वास गेलो आहा आमी तिंगा सी सी टी व्ही घाताय भायल्यान स्क्रीन दवरल्याय भितर कितें कोत्ता तें भायल्यान दिसती पळोवपाक जाय तांकां डायरेक्शन ना खूंय हें करपाक म्हळ्यार आमी तें परमिशन घेताय आनी हें करपाक मुखार जाल्लें गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार सालसेट तालुक्यांतल्या रिटायर्ड खलाशांक फाटल्या 9 months सावन पेन्शन मेळूंक ना शुक्रार दिसा गोवा सिमेंट असोसिएशन ऑफ इंडियाचो आदलो अध्यक्ष डिक्सन वाझान उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकारा वांगडा बसका घेवन चर्चा केली हो विशय मुख्यमंत्र्या मेरेन पावोवपाचें ताका बाबून उतर दिलां रिटायर्ड खलाशांक सुमार 2500 rupees पेन्शन मेळटा सद्या तरी ह्याच पेन्शनाचेर तांची जीण चलता हें पेन्शन बंद जाले उपरांत तांचे हाल जावपाक लागल्यात आरोग्य भावांक जें पेन्शन मेळटा तें 2000 आनी प्लस 500 टोटल 2500 तांकां मेळपाक जाय काय तें गेले 9 months तांकां मेळ्ळें ना म्हणून एक त्या परवान तेमी म्हणलें आसा हांवें सुद्दां आतां एन आर आय कमिश्नर आमचो एंथनी एंथनीकूय डिस्कस केला तेणी म्हाका सांगलां की एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रूव्हल सगळें मेळ्ळें आसा बाकी सगळें कितें आसा तें हें करपाक हांव सीएम कडेन आमी उदक डिस्कस करतले तरवटे भावांचे पयशे मेळपाक जाय तांकां मेळपाकच जाय कित्याक तांकां जे रिटायर जाले उपरांत ते तेजेर डिपेंड आसतात आनी आमकां खबर आसा म्हणजे ते पयशे तांकां मेळचे अशें आमचो प्रयत्न आसतलो 9 months तरवट्यांक पेन्शन मेळना आनी लोक फोन करीत आहा कांय जाण रावन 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 थोडे भायर देखून पडले आयज हे कोरोना व्हायरसा मारामारी लागून लॉकडावना लागून लोकांक त्रास जाले आनी जेन्ना आयज 9 months तांकां पेन्शन येयलें ना जाल्यार आमी चीफ मिनिस्टराक मेळलेले बरयलें सो फायनली आयज एक लास्ट अटॅम्प्ट आमी आमगेलो सालसेटा दोगांयचे मिनिस्टराक मेळ्ळे आनी तांकां सांगलें बाबा तारोटांतले पयशे कित्याक तुमी 9 months डिले केले वॉट इज द रिजन इधर इट शूड बी अ गूड रिजन बिकॉज 1 month येयलें ना 2 months येयलें ना बरें आसा 9 months आतां तो डिप्युटी सी एम ऑलरेडी उलयला आनी ताणें एश्योरंस दिला दे वील फॉलो अप गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार COVID-19 महामारेन सगळेच तरेचे वेवसाय आनी नोकरी धंद्यांचेर हावळ हाडल्या कांय जाणांक आपले वेवसाय बळजबऱ्या बंद करचे पडले शुक्रारा कुंकळी बाजारांतल्या विक्रेत्यांनी पालिकेचेर मोर्चाच काडलो भाड्यान सवलत आनी रीण माफ करात ही मागणी घेवन फाटल्या 3 months कसलीच कमाय जावंक ना जाल्यार टॅक्स आनी भाडे कशे फारीक करचे असो तांचो प्रस्न पळयात आमकां थोडी थाकाय दियात भाड्यांतय सवलत दियात कोविडची महामारी आयिल्ल्यान फाटले 3 months आमकां कसलीच कमाय जावंक ना देखून आमचे कडेन सहानुभुतीन पळोवचें अशें कुंकळी मार्केटांतल्या विक्रेत्यांनी मागलां आमगे म्युनिसिपल शॉपानूच आसा चिकन मटन वेंडर्स आसा तेंगेले तेमी लॉकडावन पिरियड रेंट आमकां वेव ऑफ करचें म्हणून आमगे मागणी आसा तें अजून लॉकडावन पिरियड वेळेकन आनी आमकां ती मॅसेज नोटीस धाडल्या
वितीन 15 डेज टाइम सगलो पेमेंट करचो म्हणून सो हांव म्हणटा मार्च एप्रील आमी लॉकडावन आसले आमकां शॉप्स बंद आसली आनी एवरी संडे लगून आमगे ती मुन्सिपल मार्केट क्लोज आसता तेतून शॉप बंद आसता सो ती आमकां फूल पेमेंट करपाक जाता म्हणजे आमी लॉकडावन टायमाचेर आमगे बिजनसूय ना आनी शॉपांय बंद आसली आमगे मागडे आसा की आमच्या टायमाचेर आमी आमकां रेंट सोडचें म्हणून कितें सांगला आज चीफ आज चीफ ऑफिसर सांगता चीन करपाक आपणा हाती ना म्हणून सांगता एक म्हणटा मुन्सिपल रेजोल्युशन तर चेअरपर्सनान कितें सांगलां चेअरपर्सन सांगता आतां आनी 8 दिसांनी 8 दिसां 10 दिसां मदीं मुन्सिपाल्टी मिटींग घेतली आनी तिजी आमी मागीर डिसायड करतली आनी तूं कांय सांगता म्हूण सांग आमकां मिटींग आमकां आपयता म्हूण सांगला आनी आमकां घेवन कॉन्फिडंसान घेवन डिसिजन घेतलें जाल्यार ह्या विशयाचेर निर्णय घेवपा खातीर 8 दिसां भितर बसका आपयतलें अशें पालिका नगराध्यक्ष सुकोरिना कुतिनोन उतर दिलां ती सगळीं शॉपांय बी आमगे बंद आसली पूण ते आज कितें म्हणटाय ट्रेड टॅक्स भर म्हणून जाल्यार तें म्हणटाय ट्रेड वेव करचें तुमी 3 म्हयने पासून बंद आसलें म्हूण पूण 3 म्हयने चोवपाक गेल्यार बंद नासलें सद्या हेड क्लार्क आज ना एबसेंट आसा ती फायल आनी चयतो म्हण जाल्यार आनी ते वेव कर म्हणटाय चय सगळ्याकू परिस्थिती तीच जाल्या आसा आमगेले मुन्सिपेलिटी न्हू आतां तें वेव करूं हांवें कितें करपा तें म्हज्यान एकल्याच्यान जावं सीओच्यान कांय सांगपाक जायना कित्याक आमगे बाकी कौन्सील आसा न्हू आमचें कौन्सील मिटींगे घालून तें आमी भासाभास करपाक जाय आनी तांकां तरी आमी हें केलें जाल्यार बाकीचेय सगळे ट्रेडर्स आसाय तेवूय कितें आमगेली बंद आसली बाकी कडेनूय बंद आसलें सो हें सगळें आमी आमच्यान एकल्याच्यान सीओच्यान आनी म्हज्यानी एकल्याच्यानी थाराव घेवपाक जायना कौन्सिले मिटींगे घेवन तें आमी उलोवपाक जाय गोवा 365 खातीर कुंकणेच्यान रमेश नायक राऊत आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो